या गावात जो अत्यंत महत्वाचो प्रोजेक्ट जो नेचर फ्रेंडली आसा तो आता तुमकां सगळ्यांक येवकार त्या वेळाचेर हांव मागता आमचे सरपंच निशा कडेन आनी आमचे सुप्रिया ही सगळ्यांक फुलां मानसाचें स्वागत करते. आणि ह्या प्रेस्टिजियस प्रोजेक्टाचो आराखडो जेणे केला ते आमचे आर्किटेक्ट आणि कन्सल्टंट दत्ता गारे आमचे मुखार आसात. हांव मागता माननीय दत्ता गारे कडेन ताणें ह्या प्रोजेक्टाचेर पुराय आपल्याला ब्रिफींग करचें आणि ताचे पयलीं मागता आमच्या सरपंचा कडेन लोकांचे सगळ्यांचे स्वागत करचें. नमस्कार. आयच्या या फाउंडेशन स्टोन सेरेमनी आमची मध्ये आसा गोंय राज्याचे मंत्री आणि आमचे काणकोणचे लाडके आमदार डॉक्टर रमेश चवडकर सर. हांव ह्या वेळार तेंचे स्वागत करता. तशेंच आमचे झेडपी अजय बापोलीकर तेंचेय हांव ह्या वेळार स्वागत करता. तशेंच बाकीचे माचेर बशिल्ले तेंचेय हांव ह्या वेळार स्वागत करता. आज खरेंच लोलयेकारांक एक खुशेचो दीस जावन आसा. कित्याक एक लोलयेकारांक बारीकशें स्वप्न पळयिल्लें की आमचोय वाठार बरो जावचो. कित्याक हांगा देवूळ आसा, चर्ची आसा, बरें ब्युटिफिकेशन जावचें. तशेंच आमचे जाणट्यांक सिनियर सिटीजनांक जावं भुरग्यांक अशें एक हें मेळचें की जें करून तांकां वॉकिंग पार्क जावं गार्डन अशी एक कसली तरी सुविधा जावची अशें म्हणून आमी एक स्वप्न पळयिल्लें. आनी तें स्वप्न आज पूर्ण जालां तेंय बी आमचे माननीय आमदाराक लागून. तशेंच आमचे मुख्यमंत्रीचे बी तेतून खासदार आसा. आनी तशेंच आमचे अजय सर आनी सरांची ओएसटीन हे सगळी हे पळोवन हें करून हाडली फायल म्हणून हांव खरेंच तांकां मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयज आमचे मदीं शाळेची भुरगीं आसात, आमची ग्रामिस्त आसा, तेंचें हांव स्वागत करता की ते ह्या वेळार हांगा येवन हो सुवाळो बरो हें करून दाखयलो. आमकां खरेंच बरें दिसता की सांगपाक की तशेंच हे पत्रकार बंधू येयल्ले आसात तेंचेंय बी हांव ह्या वेळार स्वागत करता. अशेंच आमची लोलये गांवांत उदरगत जायत रावूं आनी परत सर आमचे हांगा येवन अशी डेव्हलपमेंट करूं म्हणून हांव सरा कडेन मागता. तशेंच 2 दिसांनी सराचो बर्थडे आसतलो सोमारार. सर ताका लागून हांव सराक पयलींच बर्थडे विश करता एडवान्स. आनीक अशेंच तुमचो भाव तुमी श्रमदान जावं रानभाजी असोच दवरात आनी आमी तुमचे बरोबर सदां आसतलीं. इतलेंच सांगून देव बरें करूं म्हणटा आनी परत एक फावटी सगळ्यांचें स्वागत करता. देव बरें करूं सरपंच. आणि ह्या प्रोजेक्टाचो जो आर्किटेक्ट आसा कन्सल्टंट जो एंटायर स्कोप ह्या प्रोजेक्टा भितर कितें कितें आसा आनी कितें कितें ह्या लोलये गांवांत मेळटलें हेची विस्तृत माहिती आमचे दत्ता गारे कन्सल्टंट दितले. थँक्यू फर्स्ट ऑफ ऑल. गुड मॉर्निंग रिस्पेक्टिव्ह ऑल्सो आमी स्पिकरच म्हणटा ताका जो एक्सपर्ट मिनिस्टर आमचे कॉमन टर्मिनॉलॉजी म्हणजे आमचे आमी म्हणून ताका स्पिकरच म्हणटा. इट्स रिस्पेक्टेड पोजिशन. आमी म्हणटा
सचिन म्हणते जाल्यार आमचो GS96 उल्लेख सांगलो स्पिकराच्या इनोव्हेशन आमी आमी म्हणटा आमचो अजीत बाब आमी तुमी आतांच म्हणटा की तुमी ताका अजय म्हणटा आमी ताका मडगांव अजीत म्हणटा सो आमकां तुमी प्रिंटींग मिस्टेक तरुण जावपाचें अजय नाजाल्यार म्हणटा आज आपल्याला अजय म्हणून वळखता आमी मडगांव ताका अजीत म्हणून वळखता संतोष बाब नीट मडगांव नीड्स नो इंट्रोडक्शन मडगांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान खूब काम केलां आनी इंटरेक्टेड आमी खूब इंटरेक्शन घेतलां सतीश सांगोळकर सर लोलयेकर बाब तुमचो घडपी अजीत बाब तुमचो अजय आमी खूब डिस्कशन करून घेतलां म्हणपाचें म्हणल्यार आतां आमी अशें आसा ही म्हणटा ती देवळाची तळी हो रोड असो हांगा बस स्टॉप आसा तुमचो आनी तो रोड चर्चीच्या सायडीन वता हो रोड आमी फूल इन फर्स्ट फेज डेव्हलपमेंट घेतले मोठे हाजेर पळयलेले हांगा आमी ऑलरेडी हांगा समोर आसा हो रोड असो वचून देर आर 3 कल्वर्ट्स 3 कल्वर्ट वायडन करतले दोनी सायडीन ताका फुटपाथ आसतले बेंचीस आसतले आनी तुमकां वॉटर बॉडी आसा थंय सांजे बसपाक मेळटलें वॉक मारपाक मेळटली बस स्टँड आमी रिनोवेट करता ही तळी आसा ती आमी ब्युटिफाय करता हो फोटोग्राफ आसा आमचे कडेन हो फोटोग्राफ तळयेचो आतांचो आनी तो आमी मागीर तो कसो जातलो तळी आमची मेन तळी आसा ती अशें जातली रोडाच्या सायडीन ती पळय तळयेची सायड जी फुटपाथ आसा ती आतांचो हो आतांचो फोटोग्राफ आनी हो मागीर सारको पेविंग हे करून बी जातलो रोड सारको मातसो वायडन जातलो एज पर स्टँडर्ड वायडन जातलो दोनूय सायडीन ताका फुटपाथ आसतले लोकांक बसपाक जागो आसतलो उलोवपाक जागो आसतलो बस स्टँड मातसो आयल्या आमी रिनोवेट करतले बस स्टँडाच्या फाटल्यान जावन भुरग्यांक प्ले एरिया आसतली आनी तो फुटपाथ डायरेक्ट त्या रोडाच्या एंडार करून जातलो and मागीर in the second phase it will be looped and then common jogging track for almost 700-800 meters to daily walk mark मेळटली. So this is the brief scope of our first phase. ही फर्स्ट फेज जाल्या बरोबर आमी सेकंड फेज टेंडर करतले आनी आमच्या तळयेच्या देवळाची मातशें आमी ब्युटिफिकेशन करतले आनी फूल रोड वायडन करतले 3 किलोमीटर वायडन करतले फुटपाथ जातले लायट्स सगळ्यो एवरीथिंग विल बी कंप्लीटेड इन फेज 1 फॉलोड बाय फेज 2. जवळ 6-6.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी पयली फेजीक एक्चुअली इन प्रिंसिपल अप्रुवल अरावंड 12-13 कोटीची दिल्ली आसा. सो फर्स्ट फेजीचेर 6-6.5 कोटीचो काम जातले आनी दुसरी फेजीक आमी बाकीचे जे बॅलन्स काम आसा ते घेतले. आतां हो जो प्रोजेक्ट त्या लोलये गांवचे फेसलिफ्ट करतलो. लोलये गांवांत लोकांक येवचे येवचे दिसतले हो गांव आनीक सुंदर जातलो. आतां ह्या प्रोजेक्ट हो सुरू करत आसतना आमचो अजय बाब फाटल्यान आशिल्लो बरी खूब तेंप जाता तेजी मागणी आशिल्ली. हांव ह्या वेळाचेर मागता आमच्या अजय बाबा कडेन आपले पुराय मनोगत करचें. नमस्कार सगळ्यांक आषाढी एकादशी परबी आयच्या ह्या लोलयेच्या ब्युटिफिकेशनच्या फावंडेशन स्टोना आमचे मदीं माचयेर हाजीर आसात आमचे काणकोणचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्यांतले मंत्री आनी आमचे बरे मागपी काणकोणचे आमदार माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर, ह्या पंचायतीचे सरपंच निशाचारी पंच मेंबर सेक्रेटरी हेडमास्टर GSIDCचे ऑफिसर भारतीय जनता पक्षाचे मंडळ अध्यक्ष हांगा जमलेले पत्रकार भाव माझ्या भावांनो आनी भयणींनो आनी भुरग्यांनो खऱ्यांनीच उमेद जाता. जवळजवळ 4 टर्मां ह्या पंचायतीक काडले हांवें 91, 2002, 17 आनी 22. पूण जेन्ना कळ्ळें पंच पद म्हळ्यार आमी कितें म्हणटा बांय बांदपाच्यो, रस्ते बांदपाच्यो, गटर बांदपाच्यो तितलेंच काय म्हण ना. पूण जेन्ना 2017 म्हाका सरपंच दिल्ले गेले हांगा तेन्ना हांवें विचार केलो. तेन्ना आमचे माननीय आमदार आनी मंत्री तेन्ना आमदार नाशिल्ले. पयलींचे आमदार आशिल्ले सरकारा कडेन म्हाजी मागणी आशिल्ली फकत ही एक उदरगत करात, डेव्हलपमेंट करात. तेजे फाटल्यान एकूच म्हाजें कारण आशिल्लें जे लोक गांव सोडून पेऱ्यान गेल्ले आतां शहरांत तेणी परती गांवांत येवचे. आनीक अशी एक ठिकाण आसा, जागो आसा
जर आमी त्रिवेणी संघ म्हणल्यार बी कमी जावपाची ना, कित्याक तर पंचायत, देवळां आनी चर्च ह्या वाट्यान एकूच कडेन जोडिल्ले आसात. जेन्ना देवळा कडल्यान खंयचीय प्रदक्षिणां काडटा जावं बाकीचें फंक्शन जाता तेन्ना एक वेगळो माहोल तयार जातलो अशें म्हाका दिसलें. आनी जेन्ना आमचे क्रिस्तांव भावाची चर्ची कडच्यान जेन्ना क्रिस्तांव जावं बाकीचें रॅली काडटा तेन्ना आमी गांवांत वेगळे आसतले. हे दोनूय समाज एक कडेन बरे आसा हांगा. तेन्ना पयलीं सभापती जाता 22 जेन्ना इलेक्शन जालें आनी जेन्ना आमची पंचायत मोडी आयली तेन्ना आमी सराक जॉइन जाले. आनी सरा कडेन पयलीं म्हाजी मागणी आशिल्ली, सर कितेंय कर हें ब्युटिफिकेशनाची फायली हें कर. सरान इमिजिएट संतोष बाबाक घेवन आमकां चीफ मिनिस्टरा फुड्यान व्हेलो. चीफ मिनिस्टरा फुड्यान बसका केली. ही बी सभापती आसतना सभापतीच्या कॉयराक आनी चीफ मिनिस्टरान तेन्ना तांकां आश्वासन दिलें तुमकां जाय तितले पयशे मेळटले. आनी मागीर प्रोसेस चालू जालो. प्रोसेस म्हळ्यार कमी ना, ताका एनओसी घेवपाक जाता, बाकीचें काम आसा. जीएसआयडीसीचे म्हाका दिसता 3-4 फावटी बाकीचो अधिकारी येवन हांगा हें करून गेले. आनी इतलो प्रोजेक्ट एक बरो केल्लो आसा. तेन्ना ह्या वेळार आभाराचें प्रदर्शन जातालें, पूण म्हाजे वाटेन हांव मनाक आसान सगळ्यांक पयलीं तर देव बरें करूं म्हणटा. जे आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर आसात ते माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, तुमचे कडेन सगळ्यांनी मागता लोलयेकारा वतीन एक मोठ्यान ताळी लावन दिता. बरोबर सदांच आमचो आधारस्तंभ ह्या लोलये गांवचेर सदांच मायेचो हात दवरला. ते आमचे लाडके आमदार आनी मंत्री यांचो बी 27 तारखेक वाडदीस आसा. तुमी सगळ्यांनी येवचे, पूण आज ताळ्यांनी तांचें पयलीं स्वागत करया. आनी शेवटाक आनी एक मागता, ही फायल जर मुखार व्हरपाक हे अधिकारी आनी बरोबर आनी एक अधिकारी आशिल्लो तो म्हणतो संतोष सर, जो सदारो वय आसली तेका लागून हे हांगा आयल्यान सदाच्या आशिर्वादान तेका एक ताळी लावन देव बरें करूं. खऱ्यांनी उलयता आसतना सुद्दां आंगार काट येता. आमचो लोलये गांव तो सुंदर आनी अति सुंदर कसो जातलो हांव विचार केलो. त्या सरान आमकां जायत्या आमदारांनी आनी मंत्र्यांनी जायते सभापती ते आयज मंत्रीपद मेळटा म्हळ्यार आमकां भरपूर दिले. लोलये गांव अंडरग्राउंड केबलिंग दिलें ना म्हळ्यार सुद्दां पयर आतां मोठी जी संकल्पना जी सरान केल्ली आसा गेल्ली 2 वर्सां फाटीं जी घर नाशिल्ल्या घर दिवपाचें, ती जवळ 75 घरां गरिबांसाठी असो म्हाका दिसता खंयचो तो राजकारणी तरी नासतलो गोंया भितर जावं देशा भितर. म्हणून तांकां भारताचे पंतप्रधान माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई तांकां मुद्दाम दिल्ली आपोवन अर्दवर घेवन आशिर्वाद दिल्लो आसा. आनी म्हाका सांगपाक खोस दिसता, कित्याक नडक्या सारक्या जावं तिरवाळ सारक्या जे रस्ते जाल्ले ते माननीय पंतप्रधानांच्या आशिर्वादान जाल्ले आसा. थंय वचून फायल क्लियर जाल्ले आसा. ही ताक आशिल्लो हो लिडर आसा. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां राजकारणांतली वतली, पूण जो समाजासाठी काम करता तांचे फाटल्यान आमी सदांच रावूंक जाय. आमी लोलयेकार एकठांय रावया. आमी लोलयेकार एकठांय रावया. लोलयां उदरगत कशी करपाक जाय ती करून घेवया. हांव ह्या वेळार सगळ्यांक उलो मारता, ह्या ब्युटिफिकेशनाक प्रत्येकाचो हातभार आसा. आमी आज भुरग्यांक हाडपा फाटलो इतलोच उद्देश आसा, भुरग्यांक हो मेसेज कळून दी. शेवटी फाटीं लोकांनी कितें केलें आनी तुमी मुखार कितें करपाक जाय. फाल्यां आमी रिटायर जावन हांगाच्यान वतले तेन्ना तुमी हांगा येतले, ह्या सिटाचेर तुमी येतले. तेन्ना बाकीचे राजकारण सोड आमी गांवच्या उदरगतीसाठी वावरूंक जाय. हांव ह्या वेळार तुमकां सांगूंक सोदतां जवळ जवळ 1 वर्सां हें म्हाका दिसता ब्युटिफिकेशन जातलें. सर 1 वर्सान कंप्लीट जातलें न्ही. जवळ जवळ 9 म्हयने सांगा. म्हळ्यार 9 म्हयन्यान फाल्यां आमकां एक लोलयेचो गांव सुंदर असो दिसतलो. हांव सगळ्यांक उलो मारता, ते जे भाटकार आसात, जे बाकीचे आसात, चर्चीचे फादर, जाती कमिटी, देवस्थानाच्या कमिटी, पंचायतीची मंडळ, सरपंच, सगळ्यांक गांवच्या लोकांक उलो मारता. आमी सगळे एकठांय जावन त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मदत करया आनी बरें काम करया. हांव कॉन्ट्रॅक्टराक आश्वासन दिता, तुका ज्यो आमची गरज लागतली तेन्ना तुमी आमकां उलो मारात. आमी तुमचे वांगडा आसतले, कित्याक हो गांव आमकां एक वेगळ्या तशें पावोवप आसा. कित्याक दक्षिण गोंयचो हो शेवटचो तालुको आसा आनी शेवटच्या तालुक्यांतली शेवटची पंचायत आसा. म्हाका खबर आहा जेन्ना GST लागली 2016 तेन्ना आमचो जो 50 लाखांचो ऑक्ट्रो येतालो तो बंद जालो आनी तेन्ना पंचायतीची आर्थीक परिस्थिती बिकट जाली. तेन्ना आमचे कडेन डेव्हलपमेंटाची दुसरी साधन नाशिल्लें.
आनी तेन्ना खंय तरी आमकां किरण दिसलें जे माननीय आमदारान आमचे डॉक्टर रमेश तवडकर सर तेन्ना सभापती आशिल्ले आनी तेंच्या आशिर्वादान हें जायतें जालें. म्हणून सराकय बी म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा, जवळ जवळ तुमकांय खबर आसा सभापती आसतना जेन्ना प्रपोजल गेलें सीएमा फुडें तेन्ना जवळ जवळ 12 कोटयांचें सुमार प्रपोजल गेल्लें. आतां 6-6.25 कोटयांचें जें टेंडर जाता उरली तें दुसरे फेरीन दिता म्हणल्यार परतून इलेक्शन येवचे पयलें जातालें तेंय बी तुमी सँक्शन करून आमकां दिवचें, जेणे करून अशें गांव आमी वेगळे करया. ह्या वेळार तुमकां सगळ्यांक हांव परतून एक फावटी मना कळटा देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळीं उपस्थित राव म्हणून देव बरें करूं. एक स्वप्नवत प्रोजेक्ट लेखकाचे स्वप्नाक आशिल्लो प्रोजेक्ट असो म्हणया. आमचे मध्ये आसात श्री दामोदर विद्यालयाचे हेडमास्टर आनी एक अत्यंत सोशल वर्का भितर खूब खूब फुडाकार आशिल्ले आमचेकर सर. वेळाचे मागता आमचेकर सर आपले उलोवप. नमस्कार. आषाढी एकादशीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा. पांडुरंगाच्या कृपेन विठ्ठल रखुमाईच्या कृपेन आमच्या सगळ्यांचे मंगळ जाता परत. ह्या कार्यक्रमाचे उद्घाटक आणि प्रमुख घेणे या सगळ्याची संकल्पना नाव जाली ते डॉक्टर मंत्री महोदय रमेश तवडकरजी, जिल्हा पंचायत मेंबर आणि ॲक्टिव्ह रोलान आसपी. मी चडशे तांकां सरपंच म्हणून चड जाताले कारण ते कारण सरपंच रोल चड उपकारता. तर ते आमचे अजय बाब सरपंच, निशा मॅडम, बाकीचे सगळे अन्य पदाधिकारी हांगा ज्येष्ठ ग्रामस्थ भाऊक सर आसात, बाकीचे आदले पत्रकार सगळ्यांक नमस्कार. खरें म्हणजे काल मुद्दाम अजय बाब आनी सुदरबाब येवन म्हाका तूं मुद्दाम यो अशें म्हणून सांगल्या बरोबर एक शाळेची कितें कितें गडबड आसा पूण तरीके त्यांच्या कार्यक्रमात भितर म्हाका सहभागी जावपाक दिल्या बद्दल तांकां थँक्यू म्हणटा. एक 2-3 गजाली ज्यो आमकां खूब वेळा आमी आयकतात किंवा आमकां दडकिल्ल्यो खूब हें दिसतात. एक दिसाक 2 ऑक्टोबरा दिसा आमचे विद्यार्थी आनी आमी सगळे जाण जेन्ना क्लिनींग करताले त्या वेळार अजय बाबूय थंय पाविल्लो जाल्यार तें पूर्ण हो सगळो जो हें आशिल्लो तातूंत भितर प्लास्टीक इतलें भरिल्लें आनी सगळे बाटल्यो आनी हें सगळें पळयले बरोबर भुरगे डिस्टर्ब जाले, आमी टिचरूय डिस्टर्ब जाले आनी हें सगळें उलयता आसतना केन्ना तरी आमी ह्या सगळ्या हेतूंतल्यान आमी केन्ना सुदारतले अशा पद्दतीचो एक प्रश्न आमकां सगळ्यांक आसा. आमचो देश केवळ पंतप्रधानाच्या दिसलें किंवा बाकीच्यांक दिसलें म्हणून तो निवळ जावचो ना. तर प्रत्येकाची हो देश म्हागो आसा अशें जर हांव प्रतिज्ञा घेता जाल्यार ती दत्तावेची प्लास्टिकाची पिशवी जी आसा ती हांवें म्हाज्या बोल्सांत घालून खंय तरी व्हरची पडटली. शेनवारा बाजाराक वता आसतना 25 पिशवी व्हरना पेक्षा एकाच पिशवीन तें घालून किंवा कपड्याच्या पिशवीचो वापर करतले काय कितें कारण सरकार भरपूर करता आनी हें सगळें सांबाळपाची आमची जबाबदारी आसा जाल्यार तेतून आमी कमी पडूं नयो अशा पद्दतीचें एक आव्हान ह्या निमतान सांगना सारकें दिसता. दुसरें म्हणजे ह्या प्रोजेक्टान भितर हांवें पळयलें की एक पर्यावरण दृश्टीन जर विचार केलो जाल्यार वॉटर बॉडी इश्यू आसा जे नॉर्मली जाल्यार तें उदक सगळें ड्राय जाता हांगा तें उदक सांबाळ्ळें वतलें हाचो एक आमकां एका अर्थान गांवांक फायदो जातलो. खूब वेळा तवडकर सर जेन्ना भायर खंय वता तर तांचो एक फोकस हांवें पळयला की त्या बरी ग्रामपंचायत वा बाकीचे ते कोण जे हे आसात गांवांत काम करपी महाराष्ट्रांत तेंच्या पर्यंत वचून तेंचे कडेन डायलॉग आनी तेंच्या मुळे तांणी खूब अशे प्रयोग जे आसात ते सगळे केल्ले आसात आनी त्या मुळे ह्या गांवा साठी तेंचें विशेष योगदान आसा अशें म्हाका सहज नमूद करून दिसता. आनी एक सहज रिक्वेस्ट आसा ते उलयला हांव तर आमच्या स्कुला मुखार सुरवातीक आमी जे किल्ल्या सारकें फातरांचें बांदकाम केलें तर फुडल्या प्रोजेक्टान भितर किंवा ह्या सगळ्या भितर फुडलें तें कंटिन्युएशन जी धड बांदतात ती तशाच पद्दतीची उरली जाल्यार ती गांवाचीच कित्याक शाळेच्या म्हणणे पेक्षा ती बरीचशी गांवाचोच भाग आसा आनी गांवची शाळा आसा अशा दृश्टींतल्यान एक तांणी ह्या निमित्तान म्हाका एक संदी मेळ्ळी म्हणटना हांव परत रिक्वेस्ट करता की तें किल्ल्या सारकें केलें आसत जाल्यार आमी फर्मागुडी किंवा बाकी सगळ्या ठिकाणी तर हांचें एक स्ट्रक्चर जें आसा तें गांवचें एक वेगळेपण दाखयणारें स्ट्रक्चर सगळ्यांक खबर येतलें इतली एक रिक्वेस्ट करता. आनी म्हाका मुद्दाम तेजेर पळयलो आनी मुद्दाम उलोवपाची संदी दिली त्या साठी धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. खरेंच ज्यो वॉटर बॉडी सांगिल्ले हांगा आसा पर्टिक्युलरली तुमी पळयला की हांगी केशव देवळा मुखाल्ली तळी ज्यो रिचार्ज आमगेल्यो झरी आशिल्ल्यो त्यो रिचार्ज जायना त्यो पुरवला आनी ताका लागून आमगेल्यो बऱ्यो बरी वॉटर बॉडी आतां दूशीत जाल्यो आसात. सो ह्या प्रोजेक्टाक आमी
ह्यो झरी ज्यो बंद जाल्ले आसात त्यो परत त्यो रिचार्ज जातल्यो, त्यो झरी ओपन जातल्यो आनी आमगेले निवळ उदकाच्यो तळयो हांगा जातल्यो, हेजी जतनाय ह्या प्रोजेक्टाक घेतले. आतां हेजे फुडें तुमकां येतले गोंय राज्याचे माननीय आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर स्पोर्ट्स आनी ट्रायबल सांगपाक एकच बरें दिसता की तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत कितल्योश्यो विलेज आसात, कितल्योश्यो विलेज आसात आनी असो जर प्रोजेक्ट प्रत्येक विलेजीक दिवपाक गेले जाल्यार सरकाराचेर मोठो आर्थीक बोज पडपाक शकता आनी हो आर्थीक बोज सरकाराक शक्य उरना. पण माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन जेन्ना सरान सांगलें की लोलये गांव हो एक निसर्गरम्य गांव आसा आनी ह्या गांवाक ह्या प्रोजेक्टाची खरेलीच गरज आसा आनी ह्या प्रोजेक्टा खातीर गोंयांत जवळ जवळ 185-187 अश्यो पंचायती आसात. पूण पयलीच पंचायत आसतली की मोना एक दुसरी तिसरी पंचायत आसतली की ह्या पंचायतीक गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन सारको मोठें ऑर्गनायझेशन ह्या गांवांत हो प्रोजेक्ट करता आनी JSIDCची नामनावीशी आसा अशें आमकां दिसता आनी आमी मागता आमचे जनरल मॅनेजर बाब सांगोडकर आसा कारण आतां आमकां सांगलें की आपूण आतां ह्या प्रोजेक्ट आतां पटकरीत आपूण जनरल मॅनेजर ह्या पोस्टाचेर गेला. हांव सांगोडकराक आव्हान करता की हो नामनेचो प्रोजेक्ट JSIDCची पत वयर व्हरपा खातीर ताणें वापरचो आनीक जी मुख्यमंत्र्यान ह्या लोलये गांवाचेर सराच्या प्रयत्ना लागून जे आमकां एक बक्षीस दिलां ताजो आमी वेवस्थीत आनी पुरेपूर वापर करतले आनी आमी तो आस्पावन घेतले. हांव ह्या वेळाचेर मागता आमच्या मंत्र्या कडेन सरा कडेन की तुमी आपलें मनोगत व्यक्त करचें. सगळ्या उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्यांचो हांव अभिवादन करता. आजच्या समारंभात आमचे कडेन उपस्थित आसात ह्या भागाचे जिल्हा परिषद सदस्य बाबाजी लोलयेकर, आमचो सरपंच निशा च्यारी, तशेंच JSIDCचे जनरल मॅनेजर संदीप सांगोळकर, ह्या प्रोजेक्टाचे जे कन्सर्न म्हणजे आर्किटेक्चर डॉक्टर काकारे, आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष डॉक्टर प्रभाकर गांवकर, आमचे योगन बागी, तशेंच संजू केवी आसात, तशेंच आमचे बायसुप्रिया, तशेंच आमचे गांगोस्कर जितेन आमचे आसात, तशेंच ह्या पंचायतीचे सेक्रेटरी संदीप हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ आज ह्या प्रोजेक्टाचे आमी फावंडेशन स्टोन घालता आसतना खूब आनंद जाता. इतल्या खातीरच की लोलये गांव हो ब्युटिफाय जावचो हो अजय बाब तांचे मंडळ आनी बाकी सगळ्यांची एक इच्छा आशिल्ली. केंद्रीय वेगळेपण जें आसलें तें ह्या पंचायती बाबतीत जावचें आनी ही गोंयच्या शेवटच्या जी पंचायत आसा आनी बरेचशेच लोक शिक्षणाच्या निमित्तान धंद्याच्या निमित्तान मायग्रेट जायत चल्ले आसा आनी अशा जाणट्या बुजुर्ग अशा लोकां खातीर बाबा वॉकिंग पार्क आसलो, बसपाची वेवस्था अशें रम्य अशे जागे करचे आनी तांकां ह्या गांवची शोभा वाडिल्ली आसा ताचो अनुभव जो आसा तो घेवचो अशा प्रकारची ताची इच्छा आशिल्ली आनी इच्छा पुराय करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रस्ताव जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन दवरलो आनी तो रोखडोच मुख्यमंत्र्यान मानून घेतलो. वास्तवीक आमकां पयल्या सावणाक आमी मागिल्लें की आमकां 12-13 कोटी लागतले अशें आमी मागिल्लें आनी मागीर ताजेर विचार जालो की फर्स्ट फेज आनी सेकंड फेज अशे 2 फेजीस करच्यो आनी 2 फेजींनी हो प्रोजेक्ट पुराय जावचो अशा प्रकारचो विशय जालो आनी तातूंत आज पयल्या फेजीचें काम प्रत्यक्षात आमी सुरू जाता आनी म्हाका दिसता बरो एक व्हिडिओ केल्लो आसा आनी व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमचे म्हणे बारीक अशी क्लिप्स जी आसा ती सोडलेली आसा. आत्तां आमकां जनता खातीर हांव सांगलें पूण तें सारकें दिसपाक विज्युअल जालें ना पूण म्हाका दिसता व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान थोडे लोक 1-2-3 क्लिप्स बाबा कशें तें व्हिडिओ आसतलें, कशें तें पार्क आसतलें अशें करून सगळें जें आसलें तुमचे समोर गेल्लें आसा आनी खऱ्यांनीच म्हाका दिसता ह्या प्रोजेक्टा संदर्भांतले म्हणजे सादाचें वर्सभर ताचें हें चलतालें कितें करप कशें करप जें आसलें
आणि स्थानिक लोकांक विश्वासान घेवप आनी विश्वासान घेवून जे आसा न्ही तांकां करप आनी दिसा म्हणजे आमचो अरविंदाचे आसा तांची मागीर विशेश आचार तांची जमीन लागता आसता म्हणजे आचार्य अशा अनेक जाणांनी ह्या सगळ्या आपल्या आपल्या चे मदतीन जे कूळ आशिल्ले मुखार आशिल्ले ह्या सगळ्यांनी की मदत केली आनी तुमची मनीस आसून खरें अर्थान लोलयेकरांच्या मदतीन म्हणजे हांवें म्हणलें जावंक शकना एखाद्या गांवांक पयशे दितले एखाद्या अजय बाबा म्हणलें पण ते जावंक शकनाशिल्लें लोकांनी सहकार केले शिवाय ते जावंक शकना जर म्हाका दिसता ह्या प्रोजेक्टा खातीर लोलये गांवच्या सगळ्या ग्रामस्थ लोक आसा जे जे जमनीदार आसा त्याचबरोबर PWD ह्या सगळ्यांनी सहकार केले म्हणून हो प्रोजेक्ट जावपाक शकलो म्हणून हांकां सगळ्यांक आमी एक ताळयो वाजोवन तांकां म्हाका दिसता आमी सादारणशे 2022 ते आत्ता पर्यंत म्हणजे आतां आमी 2026 पावलो आतां ह्या टर्माचे एक 3-4 म्हयने 4-5 म्हयने सुरू आसा म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी एक म्हजेर एक विश्वास दवरलो आनी परत 2022 म्हाका निवडून दिलो त्या वेळार रोखडेच म्हाका दिसता इलेक्शन जालें जातकच एक 3-4 म्हयन्या भितर आसा न्ही आमी काणकोण विजन आनी मिशन असो एक कन्सेप्ट म्हणजे दवरलो आनी ताचो रिस्पेक्ट सगळ्या पार्टीचे सगळ्या पक्षाचे लोक आसा तांकां आफर हाडले आनी खरें म्हाका दिसता आमी सगळ्या प्रकारचें राजकारण विसरून काणकोणच्या विकासा खातीर सगळ्या लोकांची भुमिका कितें आसूंक शकता आसपाक जाय अशा प्रकारचो प्रस्ताव आमी दवरलो आनी सगळ्यांक निमंत्रीत करून आसा न्ही मल्लिकार्जून कॉलेज जे आसा न्ही तातूंत ती ऑफर आसा सगळें ऑफर आनी म्हाका सगळे जाण म्हणजे जनार्दन मंडळी पासून सगळे जे वेगवेगळ्या पक्षांचे लोक आसा ते त्या मिटिंगेक आयले आनी कशा तरेन जे आसा न्ही इन्फ्रास्ट्रक्चर साधन सुविधा ह्या मतदारसंघात घेवपाक जाय त्या खातीर आमी कितें करपाक जाय खंय आसा तें ताजें रिकमेंडेशन जाता कोण कशें दितले म्हणजे ताज्या खातीर बाकी सगळे म्हणजे वेगवेगळे पॅरामिटर्स काडले आनी ह्या पॅरामिटर्सच्या माध्यमांतल्यान की काणकोण विजन मिशन 2030 पर्यंत आसा न्ही काणकोण कशा तरेन विकसीत जावंक शकता अशा प्रकारचो तांचे कन्सेप्ट तांणे मांडलो आनी तातूंतल्यान आमी हळू फुडें वचपाक आज लोलये पंचायतीचो बदल दिसता ताचो एक भाग आसा आमी त्या नंतर रोखडेच आमी विचार केलो की आमी ठरयलें की हांगा काणकोणाक इलेक्ट्रिसिटी म्हणजे सारके टोकाचें आसले कारण आसा न्ही लायटीचे मेजर प्रॉब्लम आसताले हांगा आसतले आगोन आसतले म्युन्सिपालिटी आसतले सगळे कडेन म्हणजे पयलीं हांवें जेन्ना 2012 ते 17 ह्या टायमाक जेन्ना हांवें जालो त्या वाचेर ट्रायबल सप्लिमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही आमी गांवडोळे खोतीगांव श्रीस्ता भागांतलो आसा न्ही जवळ जवळ सादारणशे एक 70 कोटी देवाचे वापरून आसा न्ही अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक शकले जाल्यार तातूंतलो भाग जालो त्या वाचेर आमी लोलये पंचायतीन येवपाक सोदताले पूण त्या वाचेर तो पूल नाशिल्लो की मागीर त्या पुला वयल्यान आमी हाडप असो विशय चालू आशिल्लो आनी कांय राजकारण्यांनी ताचेर खूब घातलो आनी तो प्रोजेक्ट चेंज करून तो परत एकदां 2022 जेन्ना हांव परत जर निवडून मेळ्ळो त्या वेळाचेर आमी पयलीं आमी विचार केलो की लोलये गांवाचेर अंडरग्रावंड आसा न्ही 100% जावपाक जाय तो प्रस्ताव आमी ताणें केलो म्हाका सांगपाक येता ज्या प्रोजेक्टा खातीर आमी 37 कोटी रुपया आमी खर्च केले आनी लोलये गांव आसा 100% आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक आमकां यश हाडलें काय म्हणजे 100% आमी अंडरग्रावंड केलो त्यानंतर आमी म्युन्सिपालिटीचोय भाग अंडरग्रावंड केलो आनी त्यानंतर आमी आगोन भागूय काम केलो सादारणशे आमी ह्या सगळे म्हणजे ट्रान्सफॉर्मर बदलप ह्या सगळ्याचे परत पिवून दवरिल्ले आसा सगळे करता आसा म्हाकाय वाचले आसता जवळ जवळ 220 कोटी रुपया आमी अंडरग्रावंड केबलिंग आनी इलेक्ट्रिफिकेशन खर्च केले म्हणजे तो आमचो काणकोण विजन आनी मिशन कन्सेप्टचो भाग आमी कोणी शाबासकी दिवपाची गरज ना केन्ना केन्ना अशे कांय व्हिडिओ येता क्रिटिसायज करपाचे आनी लोलये गांवांतल्यान येता लोलये गांवांत कितें केलें अरे अशेय व्हिडिओ येता येना जाल्यार तुमी केन्ना आयकुना तुमी हां तुमी आयकला काय आयकना आयकला जाल्यार आयकला म्हणटा ना जाल्यार ना आयकला तुमी आयकला आमी आयकला म्हणजे हांव तांचे खातीर याद करता म्हणजे जर आमी 37 कोटी रुपया आमी जेन्ना ते पयशे वापरले
आनी ते अंडरग्रावंड जावन गेले ते भितरल्यान गेले, ते वयल्यान गेले ना. कांय लोकांनी दोळ्यांचेर पट्टी बांदली आनी ते जायसर उगी रावले, दोळ्याक पट्टीच बांदून फिरले ते, तांकां दिसलें ना. सारकें मरे हां, म्हणजे तो अंडरग्रावंड केबल जायसर ताणें पळयलोच ना, कारण ताची चूक आसा ताणें ते ते दोळ्याक पट्टी बांदून फिरले. मागीर दोळ्याक पट्टी बांदून विचार ताका खंय दिसलें, ते अंडरग्रावंड जालें न्ही ते. ही खरी परिस्थिती आसा. हांव तुमकां सांगपाक म्हाका आनंद दिसता की आमी जेच्या वेळाचेर हांव 2022 आमी काणकोण विजन आनी मिशन प्रगतीन जेन्ना केलो तेन्ना आमी थारायलें सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तो काणकोण करमल घाट जो आसा न्ही, करमल घाट तें वत आनी त्या वताचेर म्हणजे दर 8 दिसांनी एक्सिडेंट जातालो करतालो. दिसा वर्सांतल्यान 500 लोक ही एक्सिडेंटान दिसांनी तांकां ते बळी वतालेच वताले. ही जेन्ना भयानक परिस्थिती ते दिसली आनी ताजेर उपाय करपा खातीर चक्क हांवें गांठलें तें की नितीन गडकरीचें घर गांठलें. नितीन गडकरी घर गेलो आनी सांगलें अशा तरेची परिस्थिती म्हज्या मतदारसंघात जाता आनी काणकोण विजन आनी मिशन जो कन्सेप्ट आसा न्ही तो हांवें दवरलो आसा. आनी म्हाका हांवें सांगलें अशें जी परिस्थिती आसा जाल्यार त्या परिस्थितीचेर मात करपा खातीर आसा न्ही एक लॉंग टर्म आनी शॉर्ट टर्म अशें 2 गजाली करपाच्यो आशिल्ल्यो. म्हणजे नितीन गडकरी म्हाका सांगपाक लागलो की तुजो हें सगळें जें आसा न्ही रस्तो जाता जाल्यार आनी 3-4 वर्सां वतलीं आनी 3-4 वर्सां जर वतलीं की जाल्यार तुजें तें वल्त आनी बाकी सगळें आसा न्ही त्या वेळाचेर अशेंच लोक जर मरत रावले जायत न्ही जाल्यार हांव सांगलें की म्हजी परिस्थिती दुर्दैवी जातली. आनी त्याच क्षणाचेर ताणें डिसिजन घेतलें की आपलो वयस्वी जो आसा न्ही अमोल बिराजदार जो आसा न्ही ताका दुसऱ्याच आठवड्याक धाडलो आनी ताका अमोलाक सांगलें की वचून तें खरें तूं पळोवन यो आनी तो दुसऱ्याच आठवड्याक आयलो. आनी अमोलान पळयतकच जे आसा ताका सांगलें की अशी परिस्थिती आसा तें वत जें आसा न्ही पूर्ण रेक्टिफाय केले शिवाय तो रस्तो जे गुळ्यांतलो जो रस्तो आसा तो केले शिवाय हे एक्सिडेंट थांबचे ना. आनी लागींच तांणी आमकां तें टेम्पररी हें दिवपा खातीर आमचे कार्यकर्त्यांनी 8 कोटी सँक्शन केलें. तें वत जाल्लें आसा, 8 रस्ते जाल्ले आसा, तें कंप्लीट जाल्लें आसा आनी त्या मुळे ह्या 3 वर्सांत खंयचोच एक्सिडेंट जावंक ना. आयकला तुमी गुळ्यांतल्यान असो केन्ना एक्सिडेंट जालो ना जाल्यार आसा जी गजाल आमकां करपाक शकली. आनी ताजे उपरांत आसा 1300 कोटी रुपया आसा तो आमकां बेनोडी टू पोळ्यां पर्यंत सँक्शन केलें की तें आमचें विजन आनी मिशन करचें. हांव परत एकदां एका पट्टी दोळ्यांचेर पट्टी घालपाक लागून विचारना की 1300 कोटी रुपया 1300 कोटी रुपया आमी सँक्शन जाला ते पोळ्यां पर्यंत जालें. ते काणकोण पर्यंत थांबयलें ना, ते गुळ्यां पर्यंत थांबोवंक ना. खंय पर्यंत पावल्या पोळ्यां पर्यंत. ताणें पेपर केन्ना वाचूंक ना काय दोळे बंद करून आसलो काय न्ही, TV केन्ना पळोवंक ना काय न्ही, तो मोनो काय न्ही, तो मुखो काय न्ही, होय प्रश्न म्हाका पडटा. हो प्रश्न हांवें न्ही तुमी विचारपाची गरज आसा. खरी परिस्थिती आज ताजे उपरांत हांव सांगपाक सोदतां ह्या लोलये पंचायतीचे आमी पंचायत फंड आसूं दी बरोबर सरपंच हां आमी खंयच्याच प्रकारची कमी करूं ना सरकारान. म्हाका दिसता आमचो लास्ट जो विशय उरिल्लो आसा न्ही तो आमी 6.5 कोटी रुपया खर्च करून आसा न्ही आमी एक असो निर्णय घेतलो की ह्या लोलये पंचायतीचे अशें आमी करूं शकता काय न्ही एक सुद्दां रस्त्यार फोडना हड्डना अशें करूं शकता काय न्ही असो प्रयत्न आमी केलो. आनी त्या नंतर बाकीचे रस्ते आमी केलेच. आनी लास्ट उरिल्ले आसा न्ही जवळ जवळ 54 रस्ते आसा बारीक मोठे त्या खातीर 6.5 कोटी रुपया आसा सँक्शन करून कंप्लीट केलें आसा की आमी तें काम रोखडेंच सुरू जातलें. ताका पयशेय सँक्शन जाले तें काम फक्त सुरवात करपाक आसा. मागीर ताणें आयकूना काय मागीर ह्या रस्त्यान ते अशें जे लोक अशें दोळ्यांक पट्टी बांदून गेले ते फिरना काय न्ही फिरना ना ते फिरना दिसता ही परिस्थिती. मागीर ह्या लोलये पंचायतीक आमी कितें दिवंक ना जावंक ना असो एक सुद्दां गजाल म्हणचे ना. आनी त्या मुळे तुमी असो उलटो प्रश्न म्हाका विचारपाची गरज आसा बरोबर उलटो प्रश्न विचारपाची गरज आसा.
आणि तेही आमचे तुम्ही जर आमकां सोदून सांगलें सर हें उरलां तें उरलां आसा न्ही हांव अशें दिना फुडल्या 2006 भितर आसा न्ही उरिल्लें सुद्दां जें काम आसा न्ही 100% पुराय जाता कंप्लीट आपल्या भितर फक्त म्हाका दिसना हांवें म्हाका दिसता तें सरपंचाक दिसता तें अजय बाबा दिसता तें सगळें कंप्लीट केलें दोळ्याक पट्टी बांदिल्ल्या लोकांची पट्टी काडात आनी तांकां सांगात खंय आसा सोदा आनी आमी दिया म्हण दिता मुगो सांगता मुगो तुमी सांगा तांकां सांगा दोळ्याक पट्टी बांदिल्ली आसता ती काडात आनी दाखय तें कंप्लीट कर आतां आमकां परत उरलो तो प्रश्न आसा न्ही उरला तो प्रश्न आमच्या तरुणा संदर्भातलो प्रश्न आमच्या तरुणाचो रोजगार संदर्भात आमी रोखडेच सदनचें हें जातकच म्हणजे इलेक्शन जालें की आतां प्रोसेस सुरू काम करता एक यूथ डेव्हलपमेंट सेंटर आमी सुरू ते फाटें कारण अशें ताजे फाटें कारण अशें आज कितलेशेच भुरगे आर्ट्स ग्रेड्यूएट जाता कॉमर्स जाता सायन्स जाता आनी शेवटी ते एज्युकेशन घेतकच आसा न्ही ताका नोकरी खंय आसा तीच खबर ना आनी समज आज जर आमी स्टाफ सिलेक्शन माध्यमांतून ते गेले आसत जाय स्टाफ सिलेक्शन माध्यमांतून गेले आसत जाय न्ही ते बरे प्रिपेर नासत जर जाय जाल्यार ते परिक्षेक पास जायना बरोबर न्ही आनी परत एकदां त्या सर्विसेक म्हणटा हो एक भाग आमकां लक्षात घालप दुसरो रोजगाराची संदी हांगा कितली आसा शारां वचून तो करूं शकता काय बाकी अन्य इंडस्ट्रीक तो करूंक शकता काय ह्या संदर्भात विचार करता आसतना आमी शिकिल्ल्या किंवा न शिकिल्ल्या अशा 100% भुरग्यांचो विचार आमी नंतर ह्या सगळ्या गजालींचेर करता हाचे फुडें आमकां रस्ते करपाची गरज ना उदक दिवपाची गरज ना लायट दिवपाची गरज ना आमकां मनशाक आशिल्लें मनीसबळ जें आसा न्ही मनशाचें मनीसबळ आसा न्ही तें ह्या सगळ्या विकासा खातीर वापरपी जो मनीस आसा न्ही तो सारको दवरपाची गरज आसा आनी सारको दवरलो जर जाय जाल्यारच त्या गांवची समृद्धी आनी गांवचें गांवपण अशें टिकतलें आमी अशेंय सोबत दिले जर जाय जर तरूण जर अशें दिशाहीन जावन जर अशें जर व्यसनाधीन जाले आसत जर जाय जाल्यार तो गांवांक त्रासदायक त्या आवय बापायक त्रासदायक आनी ते घराकूय त्रासदायक म्हाका सांगपाक खूब गर्व दिसता हांव खंयच्याच प्रकारचे ड्रिंक्स घेना हांव खंयच्या मटका गुटका खंयच्याच प्रकारे म्हाका आसतना हांव खंयच्याच मारू देवतां ह्याच्या हातूंतल्यान म्हणजे अंधश्रद्धेंतल्यान हांव वचना म्हणजे हांव म्हाका पूर्णपणे म्हज्या कामाचेर म्हाका विश्वास आसा आनी त्या वेळाचेर वता आसतना म्हजे कडेन काम करपी राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत कार्यकर्तो एक सुद्दां कार्यकर्तो म्हाका तुमी दाखोवन हाडचो की हो ड्रिंक्स घेता आनी हो व्यसनाधीन गुटका मटका आसा तो सांगचो ताणें कितें सांगता न्ही राजा तशी प्रजा म्हणटा तशें हें सांगपाचें कोण गट्स करचे ना पूण हांव गट्स करता कारण तो संस्कार जो आसा हांव पाळत आयिल्लो आसा हाज्या फुडें पडलो आनी तशा प्रकारची एक पिढी जनरेशन जी आसा ती आमकां तयार करचो आनी ह्या विकासाक पुरक असो ज्यो गजाली करच्यो आनी त्यो गजाली करपा खातीर आमी विचार करता की यूथ डेव्हलपमेंट सेंटराच्या माध्यमांतल्यान एखादो भुरगो जर एखादो 11वी 12वी शिकता एखादो भुरगो ग्रॅज्युएट जाता जाल्यार तो खंयच्या बाबा उद्योग धंदो करूंक शकतलो काय जाल्यार ताका 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग वर्सभराचें ट्रेनिंग दिवंक आसा न्ही ताका पूर्ण ताका तो प्रोजेक्ट आमी तो सेटअप करचो आसा न्ही ताका सगळ्या प्रकारची मदत आसा आमी करतो आनी एखाद्या भुरग्याक जर सरकारी नोकरीच करपाक सोदता आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका त्या CBT जी आसा परीक्षा आसा न्ही स्टाफ स्कूलाचेर तो कसो आन्सर करतलो हाची आमी दिता हांवें पयर एग्जाम्पल हांव सांगता पयर सरकारान जें आसा न्ही की पुलीस भरती संदर्भात आमी एक विचार करता आनी पुलीस भरती संदर्भात विचार करता आमच्याय प्रश्न आयला की पुलीस भरती परत ती स्टाफ सिलेक्शन जाता आतां कशें जावप ना असो प्रश्न आमच्या समोर आयलो आनी आमी एक रजिस्ट्रेशन सुरवात केलो की एक आमी ट्रेनिंग दवरुया फिजिकल फिटनेसाचें ट्रेनिंग दवरुया आनी पेपर कसो आन्सर करप हाजेर ट्रेनिंग दवरुया आनी त्या नंतर ताजे पयलीं आमी प्रायमरी टिचरांक दवरलो आनी सांगपाक म्हाका दिसता प्रायमरी टिचरांक जो आमी पयलीं दवरलो आसा न्ही प्रायमरी टीचर आसा न्ही की काल जे लिस्ट आयले तातूंतलो हायेस्ट नंबर ऑफ प्रायमरी टीचर आसा न्ही ते काडून नासले तुम्ही पळयलां काणकोणांत जितले भुरगे आशिल्ले आसा न्ही तातूंत 2 काय 3 भुरगे भायर पडले
म्हाका दिसता 25 भुरगीं आसत जर जाय जाल्यार 22 भुरगीं आसा न्ही ह्या स्टाफ सिलेक्शन आसून सुद्दां जे आसा न्ही आमचे काणकोणचे भुरगे सिलेक्ट जाले प्रायमरी ताजो गर्व उपक्रम आसा. दुसरो आमी विचार केलो की हे स्टाफ सिलेक्शनच्या माध्यमांतल्यान आमी की पुलिसांक कशें भायर काडटले असो प्रयत्न केलो आनी तब्बल 1 म्हयनो आमी फिजिकल फिटनेस घेतलो आनी 1 म्हयनो ताका पेपर कसो आन्सर करप जो आसा तें दिलें. ताजो म्हाका गर्व आसा. 147 भुरगे आशिल्ले म्हाका दिसता 80% भुरगे आसा न्ही 35 म्हणजे ST कॅटेगरी आसत जर जाय जाल्यार ताका 21 म्हणजे OBC आसत जर जाय 26 आशिल्ले क्वॉलिफायड आनी जनरल आसत जर जाय जाल्यार 31 आशिल्ले. आनी ह्या सगळ्या गजाली करता आसतना की आमचे कडेन आसा न्ही 35 पेक्षा चड मार्क्स पडले आसा न्ही जवळ 80% भुरगे आसा न्ही आमचे भुरगे क्वॉलिफाय जाले. परिणाम कित्या खातीर परिणाम आमी घेतले आमी सगळो निर्णय घेतले ताका भुरग्यांक शिकयले ताचो परिणाम आसा. म्हणून आमचो विचार केलो जाय की ह्या संपूर्ण काणकोण तालुक्याच्या भुरग्यां खातीर आमी आनी विचार करता. हल्लीच आमी स्पोर्ट्स स्कूल कन्सेप्ट आमी सुरू केला. स्पोर्ट्स स्कूल फाटल्या म्हयन्याच्यान सुरू केला. ताचें फाटलें कारण अशें फिजिकल फिटनेसाच्या आदाराचेर भुरगे कशे सर्वायव जावंक शकता आनी ताका जर बरे जर गूण ताका कितें आसत जाय जर कसो सर्वायव करता ताचो विचार केला. तातूंत पुलीस भरती म्हणजे गोवा पुलीस भरती, IRB पुलीस भरती, त्या नंतर फायर फायटर आसतले, आर्मी आसतले, नेव्ही आसतले, NDA आसतले, अशें जे भरती फिजिकल फिटनेसाच्या आदाराचेर जातल्यो ताच्या संस्काराचेर जातल्यो कल्चराचेर जातल्यो की त्या भुरग्यांक आसा न्ही काणकोणचो भुरगो आसा न्ही तो टॉप लेवलाचेर आसपाक जाय. म्हणून आमी स्पोर्ट्स म्हणजे फिजिकल फिटनेस सेंटर अशा प्रकारचे कन्सेप्टाचेर आमी सुरवात केली. म्हणजे हाजो अर्थ की त्याय भुरग्याचो विचार केला की आमी करपाक शकता की ताजे मोठे करता ह्या म्हणजे आमच्या म्हणजे यूथ डेव्हलपमेंट सेंटराच्या माध्यमांतल्यान एक सुद्दां जो तरूण आसा न्ही तो सुटना. ताज्या भुरगे वचून आसा न्ही काणकोण म्हाका आमी सद्याक सुविधा केंद्र हो कन्सेप्ट सुविधा केंद्र आमच्या सुविधा केंद्र म्हणजे पॅरलल पंचायत जी बॉडी जी आसतली तशाच सुविधा कन्सेप्ट आसतलो पूण ती चलयतले NGOs चलयतले सरकाराची पूण चलयतले कोण NGOs सरकार चलयतले आनी त्या हातूंतल्यान त्या आमच्या ह्या कन्सेप्टा माध्यमांतल्यान काणकोण म्हाका तो 1% मनीस सुचना. आमी जे मनीस दवरले आसा ते घर टू घर वचून सर्वे केले आनी आमी सदांचे 11-12 पॅरामिटर्स आसा न्ही त्या दवरले आसा. समजा ह्या लोलये पंचायतीच्या संदर्भात एखादो म्हणजे हेल्थ ग्रावंडाचेर जर क्रोनीक पेशंट आसा जर जाय जाल्यार ताका खंयच्या प्रकारची सुविधा आनी बाकी सगळें आसा तो आमच्या सुविधा केंद्रांत ताका मदत जाता. जर एखाद्या सरकारच्यो केंद्र सरकारच्यो आनी गोंय सरकारच्यो स्किमी आसा त्यो 100% स्किमी आसा न्ही त्यो आमी आमच्या सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान ह्या स्किमींतल्यान एक सुद्दां मनीस सुचना. आमी कृषी क्षेत्रांत जर आमी काम करपाक आसत जर जाय जाल्यार कृषी क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही एक ह्या गांवा खातीरच एक डिप्लोमा किंवा ग्रॅज्युएट जाल्लो आसा न्ही कृषी भुरगो आसा न्ही तो पूर्ण त्या शेतकऱ्यांची काळजी घेवपा खातीर आमी ताजेर उरता आनी आमचे त्या खातीर सरकार ट्रॅव्हल वेलफेअर खातीर आमचे त्या बरोबर त्या खातीर एग्रिकल्चर खातें आसा न्ही ताका खूब बनवलें आनी त्यामुळे एक आमी शपथ घेता येणाऱ्या फुडल्या काळांत आसा न्ही आमच्या काणकोणचो एक सुद्दां मनीस आसा न्ही की हात पसरवपा खातीर दुसऱ्या कडेन करता. म्हणजे कश्ट काडटा तो कश्ट करीत आसपाक जाय ताची मानसिकता आसपाक जाय. म्हणजे तो एखादो मनीस कामच करतना तो दुसऱ्या कडेन मागपीच आसत जाल्यार ताका कोण हें करना ताका सगळ्या प्रकारची आमी मदत आमी करपाक शकता. हें एक आमचें विजन आसा म्हणजे आमी विजन एंड मिशन जो कन्सेप्ट आसा ते काणकोणचो एक सुद्दां मनीस आसा न्ही तसो रोजगारा खातीर आनी कित्या खातीर आसा न्ही की एखादो बरो शिकता आसत जाल्यार त्या वचून कांय करना की ह्या सगळ्या खातीर एग्रो बेज ट्युरिजम बेज अशा प्रकारचे जे इंडस्ट्रीज ज्यो आसा त्यो आमी ल्हान मोठ्यो हाडपाक शकता आनी ज्या मोडाचेर आसा त्या साधन सुविधेच्या आदाराचेर हांगा जगपा सारके साधन सुविधा आमी कश्यो उबी करपाक जाय ज्या सगळ्या गजाली करता. हें कित्याक म्हणटा म्हाका ल्हान भुरगें सांगचें पडटा तुमी सगळें आसा म्हूण सांगता म्हाका थोड्या दोळ्यांक पट्टी बांदून लोकांक हाडटा ताका दिसना. रमेश तवडकर हें ताका मुसळ दिसता थोडो म्हणजे आमी इतल्यो ज्यो गजाली केल्यो आसतली म्हाका आख्ख्या गोंयांत जर तुमी सर्वे केलो आसत जाल्यार ज्या गतीन ज्यो आसा न्ही संपूर्ण म्हणजे सांगपाक आमकां दिसता एक असोच आमदार आनी मंत्री म्हाका मेळ्ळो आमकां सद्दां उठून तो फॉरेस्टा कडेन झगडी मारची पडटा. अरे कित्याक रे झगडी मारची पडटा कायदे आसले रे सांग कायदे आसा सरकार आसा आमी मंत्री आसा आनी आमकां कित्याक तें झगडीच मारची पडटा. म्हाका बाबा मारची पडटा
म्हाका खंयच्याच म्हणजे फॉरेस्टाच्या अधिकाऱ्या कडेन झगडी मारची पडना. त्या फाटलें कारण अशें की आमी सिस्टम समजून घेवपाक जाय आसा आनी साधून सिस्टम समजून घेतना 2 गजाली म्हणजे आमी 3 गजाली अत्यंत म्हत्वाच्यो. आमचे कडेन आशिल्ली केरी गांवांत जे आसा लायट दिवप, वायल्ड लायफ सँच्युरीचेर गांव, नडके गांवांत जो आसा ती रस्तो दिवप आनी सकयले तिरवाळ जो आसा न्ही वाड्यार जो आसा न्ही रस्तो घेवप. हें आमचें एक मोठें चॅलेंज आसा. आनी खरें म्हळ्यार आमी हेजे कडेन फॉरेस्टाक झगडी मारपाचें न्ही खरें, पूण आमी फॉरेस्टाच्या खंयच्याच अधिकाऱ्या कडेन आमी सादी कूस सुद्दां म्हणजे ताचे आमी झगडी मारूं ना. आमी प्रॉपर तो प्रोसिजर समजून घेतलो आनी समजून घेता आसतना ह्या 3 गांवां संदर्भात जर आमकां डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार आमकां गोवा वायल्ड लायफ बोर्ड लागता, तांणी अप्रूवल दिवपाक जाय आनी भारत सरकाराचें वायल्ड लायफ बोर्ड तांणी अप्रूवल दिवपाक जाय. गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमन जो आसा न्ही मुख्यमंत्री, आतां मुख्यमंत्री आसल्या कारणान हांव सभापती आसल्या कारणान जो आसा न्ही हांवें तें करून घेतलो. पूण परत प्रश्न येता आयलो तो की भारत सरकाराच्या वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन पंतप्रधान, ही पंतप्रधान कशें करतले असो प्रश्न निर्माण जालो. आनी आमी म्हाका सांगता अवघ्या गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचें परमिशन आमी मुख्यमंत्र्या कडल्यान घेतलें, बिकॉज केवळ 1 म्हयन्याच्या कालावधीक जे आसा न्ही पंतप्रधानाचे आमी अपॉयंटमेंट घेवन आमी त्या खात्याचो जो मंत्री आसा न्ही भुपेंद्र सिंग यादव आसा न्ही ताज्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही ते आमचे प्रपोजल आसा न्ही आमी पंतप्रधानांचे सुद्दां क्लियर केल्लें. खंयच्याच आमी फॉरेस्टाच्या अधिकाऱ्यांक आमी झगडी मारची पडली ना. प्रॉपर चॅनल जे आसा आमी केले, आमी ते कामूय सुरू केलें आसा. म्हणजे आमकां म्हणजे जर एखाद्या मनशाची इच्छा आसत जाल्यार ताका अडचण नासता. आनी म्हाका जर म्हाका दिसता म्हाका आज आसून दी काल सभापती आसून दी त्या सगळ्या खंयच्याच प्रकारची अडचण की आमी म्हज्या तुमचोच म्हणलें भाव आसा संतोश भाव आसा खबर आसता म्हणजे आमचे खंयचे आज पर्यंत एक खंयचेच प्रपोजल सिंगल प्रपोजल आमचे मुख्यमंत्री आमचे रिजेक्ट करूं ना. आतां जर मुख्यमंत्री रिजेक्ट करूं ना आसत जाल्यार आमकां एखाद्या मुख्यमंत्र्याक वचून आसा तासून तास तासपाक रावचें अशें केन्नाच जालें. जो मान मेळटा, जो मान सन्मान मेळटा आनी ज्या सरकाराचें जें सरकार मेळटा त्या सरकारच्या आदाराचेर आसा न्ही सगळ्या प्रकारच्यो गजाली आमी करपाक शकता. आनी फुडलो काळ जो आसा न्ही म्हाका दिसता फुडल्या आनी 5 वर्सां जर आमी ह्या सगळ्या गजालीचेर आमी स्पीड लायल्या आसत जाल्यार की गोंयांत न्ही देशांत मॉडेल मतदारसंघ आमी करपाची आमी तयारी केल्ली आसा. आमी अशे कुत्ते दोळ्यांक पट्टी मारले कुत्ते आसा न्ही भुकाक लागून कितें फरक पडटा आमकां पडटा. लोकांक तें खबर आसा, कार्यकर्त्यांक खबर आसा आमी कितें आसता, आमी कितें करता, सरकार कितें करता खबर आसता आसा न्ही. आसा कितें फरक पडटा. भोंकणेवाले कुत्ते भोंकणे हमें क्या फरक पडटा कांय फरक पडना. आनी म्हणून म्हाका दिसता आज आमी विद्यार्थी आसा आमी सगळे जे आसा न्ही आमी सगळे मिळून जे आसा न्ही हे सगळे जितेंद्र जर आसा बाकी सगळे आसा आमी सगळे ह्या वाठारांतले अशा प्रकारचे म्हणजे फुडल्या आमी हांवूय शाळा चलयता, जितेंद्र शाळा चलयता, बाकी सगळे आमी अशे शैक्षणीक संस्था आसा केवळ आमकां ते अशें क्लर्क जावपाचेच भुरगे करून आमकां परवडचें ना. आमकां हाजे फुडें जें आसा न्ही जगपाक शिकणाऱ्या अशा प्रकारचें एज्युकेशन आमकां करचें पडटलें आनी त्या शिक्षणाच्या आदाराचेर जे आसा तो फुडें जगलो अशें जर जाल्यार खऱ्या अर्थान जें आसा न्ही आमी शिक्षण दिल्याची परिस्थिती आमकां मेळची आनी ती आज काळाची गरज आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही की सभ्यतेच्या बाबतींत आनी एक सुखी समाधानान जर पॅरामिटर आसा न्ही त्यामुळे तातूंत काणकोण मतदारसंघ नंबर 1 आसपाक जाय हें आमचें ध्येय आसा. आनी तें पुराय करपा खातीर पट्टी बांदिल्ल्या लोकांक जागे करपाक जाय. पट्टी काडूं जाय तें आसता काडूं जाय नाका काडूं जाय. त्यामुळे हांव सगळ्यांक आस्पश्ट करता आज आमी सगळे ह्या युट्यूबिंगाच्या हाजे मुळे आमी आयिल्ले आसा की जे कांय प्रकार उरले आसा ते आमी करतात की फर्स्ट हेजें काम सुरू जातलें. आतां संदीप बाबान सांगलां की आमकां 9 म्हयन्या भितर आमी तें कंप्लीट करता. कितें मेळ्ळें कंप्लीट करता धरून वयचें 1 वर्स आनी 3 म्हयने घेतले म्हणजे 1 म्हयने 1 वर्सा भितर कंप्लीट जातलें. 1 वर्सा भितर कंप्लीट जाता आनी दुसऱ्याय फेजीस आसा न्ही मिड डॅमाचे आमी करुया. आनी म्हणजे लोलये गांवांत कसो डेव्हलपमेंट जाला तो आगोंदरांनी पळोवपाक येवपा जाय, तो सिसरच्या लोकांनी पळोवपाक येवपा जाय काय नाका.
हां खोतिगांवचे कोण पैंगीणचे पैंगीण आसा रे कोण हांगा माले सारके आसा पळय पैंगीण हांव पैंगीण हां सुनील बाब आसा पळोवपाक मेळ्ळें मागीर ताणें सांगपाक जाय सर आनी तसो पैंगिणी करता न्ही पैंगिणी आतां आमी ती आदिवासांनी बरो सुंदर हें करता काम चालू आसा कितले कोटी आमी 500 कोटी मरे माले सर कितले आमी हां 6 कोटी करता आनी एक वर्सान आमगे पैंगिणी पळोवपाक जातली एक वर्सान पैंगिणी जातली आनी लोलयें जातलें मागीर व्हरून मुद्दल भागर गांवला घेवन या तुमकांय दिता मी कोणाक काम करना एक पूर्णपणे हांव सांगली जाय सरकाराचो पूर्णपणे जो आमकां सहकार आसा आनी येणाऱ्या काळांत जसं आमकां हो सगळं कार्यक्रम करपाक आसा आनी ते करपाक खातीर आसा तुमकां आभार करता तुमच्या सगळ्यांचें सहकार तुमी करचें अशा पेक्षा म्हजे विचार सर खरें म्हळ्यार हांव हेजे फुडें सगळ्या लोकांनी ह्यो सरांनी मनोगत केला तर तशेंच निर्गम करपाचें तशे विचार सरान मांडला पण ताचे मध्ये सरांनी एक सुविधा केंद्राचो एक हें केला सगळ्यांनी म्हाका एक मोठ्यान ताळी जावची